स्पीकर सर कारण हांव सांगता इतलेंच की हे सगळे डिटेल अभ्यास करपाक ते प्रत्येकाचे तसो प्रश्न जर आशिल्लो जाल्यार डेटा थंय हजर आसलो आनी त्या डेटाचेर मागीर तो ऑटोमॅटीक अभ्यास करता. मिनिस्टर इज नॉट एक्सपेक्टेड टू बी एन्सायक्लोपिडिया ऑफ द रेव्हेन्यू कोर्ट केसीस. स्पीकर सर जेन्ना मुणकार मिनिस्टर वन मिनिट म्हाका उलोवन स्पीकर सर क्वेश्चनाचें रूप आसता. एक मागला ताणें संख्या, दुसरें कारण येतलें केसी कित्याक पेंडींग आहा आनी तिसरे प्रश्न येतले तूं कितें करतलो हेजेर ते रूप क्वेश्चनाचें तेर हांव उत्तर दिता. स्पीकर सर पण मिनिस्टराक खबर तरी आसूंक जाय न्ही आतां खंयच्या सेक्शन अंडर पेंडींग कित्याक आसा. दोनूच सेक्शन आसा, एक तर 8A आणि दुसरे सेक्शन 29. या दोन्ही हेजेर तरी खबर आसूंक जाय न्ही. 29 अंडर अमक्यो पेंडींग आसा आणि 8A अंडर अमक्यो पेंडींग आसा. सांगलें रजिस्ट्रेशन आसता म्हणून सांगलें आनी डिक्लरेशन आसता म्हणून सांगलें. तुमी चुकलें कितें? म्हाका हें दिनय आतां ते 1204 केसीस पेंडींग आसा म्हटला. ह्या दोन्ही सेक्शन अंडर कितल्यो केसीस पेंडींग आसा? स्पीकर सर हो सविस्तर उत्तर दिवपाक आनी डेटा घेवचो पडटलो डिपार्टमेंटा कडसून. पण तूं घेवंक नाशिल्लो न्ही हो डेटा. ज्या वेळार 1200 जेन्ना तुवें म्हाका स्पेसिफीक फिगर दिलें त्या वेळार तुवें अंडर 8A कितल्यो आसा आनी अंडर 29 सेक्शन अंडर कितल्यो पेंडींग आसा तें दिवंक नासलें आसूंक नासलें इन्फॉर्मेशन. सर हे नेवर एंडींग मॅटर आसा, हे सोंपचें ना. कित्याक जाल्यार आमच्या गोंयांत कुमदादी म्हणून आहा आनी मेळत त्या हेतान कुमदादी रावता. म्हापशा कुमदाद आसा, वास्को आसा, पणजी आसा अँड दीस लॉ इज अप्लिकेबल टू कुमदाद. तुम्ही हे लक्षात घेयात की जे स्लम्स जाल्यात फाल्यां ते सगळे मुणकार जातले. हेचेर कितें तुमी लक्ष दितले काय म्हणून? सर मातशें ऑपोजिशन लिडरान इट इज दिस लॉ इज नॉट ओनली एप्लिकेबल टू कोमुलदार लँड. दिस लॉ इज ऑल्सो एप्लिकेबल फॉर द प्रायव्हेट प्रॉपर्टीज. आणि आता ज्यो केसी आसा पेंडींग त्यो प्रायव्हेट प्रॉपर्टीतल्योच आसा. ज्यो मुणकार केसीस कोमुलदार जाग्यान ज्यो आसलेल्यो त्यो ऑलमोस्ट डिसायड जाल्ल्यो आसा. ह्यो केसी ज्यो पेंडींग आसा ह्यो प्रायव्हेट प्रॉपर्टीतल्यो आनी प्रायव्हेट प्रॉपर्टी ओनर जे आसा ते चॅलेंज करता आनी ते सारखे सिरियसली एडवोकेट काडून त्यो केसी प्रोलॉंग जायत आसता. त्या खातीर ह्यो केसी सिरियसली घेवंक जाय हें करून. सभापती महाशय म्हणजे मडकयकारांक सारकें समजूंक ना म्हाका. प्रायव्हेट मनीस सदांच आपले पळयता परंतु कुमदाद ज्यो आसा ते सगळ्यांच्यो म्हणजे कोणाच्योच न्हू आनी ताका कोण विचारना कोण काय करिना. ते इश्किरांव कुमदादचे आसात तेंचे कडेन 4 पयशे दिले की सगळें जाता आनी ते कोण अपील करिना. तेन्ना ही गोंयकारांची जमीन मुणकार कायदो गोंयकारांक लायात आनी हो भायले लोक येवन वास्को पणजी म्हापसा सगळे कडेन रावल्यात ते हडप करूंक लागल्यात जमनी. तुमकां जाय जाल्यार वास्को वचून पळयात की अशी घाण जाल्या. स्पीकर सर क्वेश्चनाचो स्कोप वाडत आहा. म्हाजो प्रश्न कितें आहा तांकां तर हे भाशेन उलोवपाक जाल्यार डिमांडाचेर उलोव न्ही न्हू. डिमांडाचेर सगळीं उत्तरां दिवं येता. पूण एक क्वेश्चन विचारून टोटल नंबर ऑफ कितक्यो आहात आनी हे सोल्युशन कितें काडपाचें आहा पळय तेजें उत्तर दिल्लें हांवें. डिमांडाचेर उलोव न्ही. This pertains to Munkar Act. Please take care. Shri Kiran Kandola. Speaker sir, supplementary. स्पीकर सर हांगा सर जो प्रश्न येयल्लो आहा हो भाटकार आनी मुणकाराचो. तर म्हाजो प्रश्न ना, म्हाजो एक सजेशन आहा मिनिस्टराक की ज्यो मुणकारांच्यो ज्यो केसी चलता हातून ह्या मुणकारांक खुबशी 15 वर्सां चलता 20 वर्सां चलता. हाका एक टायम लिमीट दिवची. जेन्ना केस फायल केली की एक जाय जाल्यार तांच्यांनी स्पेशल मामलेदार स्पेशल डेप्युटी कलेक्टर नेमचो आनी एक टायम लिमिटा भितर की वर्सां 2 वर्सांनी केस सोंपची. कारण ह्या केसींचेर आमी पळयल्ले आसा जेणी केसी फायल केल्ले आहा ते ह्या संवसारांतले गेल्ले सुद्धा आसात. स्पीकर सर बरें एक लास्ट क्वेश्चन. सेक्शन 16 सबसेक्शन 1 अंडर कितल्यो पेंडींग आसा विच इज दिस सेक्शन इज फॉर परचेजीस. स्पीकर सर उत्तर म्हणजे परत तेच. पण टोटल नंबर ऑफ केसेस मागल्या आणि टोटल नंबर केसेस दिल्या ताका सविस्तर उपाय जाल्यार मागीर दिता ताका ना न्हू. पूण जाल्यार हो विशय डिमांडाचेर काडून सगळी माहिती तयार करता. स्पीकर सर केसी डिसायड जाल्ल्यो सुद्दां लोक जेन्ना परचेजीसाक एप्लिकेशन घालतात त्या वेळार त्यो केसी सुद्दां पेंडींग कित्याक उरता.
जेन्ना केस एक डिक्लेअर जाली मुणकार म्हणून ती केस परचेज करपाक पेंडींग उरपाक जायना चड तेप, कारण ऑलरेडी डिसायड जाल्ली आसता तो मुणकार म्हणून, तरी सुद्दां ह्यो केसी पेंडींग उरता अंडर सेक्शन 16(1) तो उरपाक जायना हे करून परचेजीस. स्पीकर सर, to be the reasons for pendency and सगळी कारणां कितें आहा पळय ती दिल्ली आहा. पेंडन्सी कित्या खातीर उरता पळय त्यो, मामलादार तुजी सगळी कामां करता, इलेक्शन करता, सेन्सस करता, रेशन कार्डां करता, रेसिडेंट सर्टिफिकेट करता, इन्कम सर्टिफिकेट करता, कितें करना तें म्हाका विचार. तितून ताका हें काम करपा जाय, ज्युडिशियल काम करपा जाय, ताका फुरसतूच गावना. स्पीकर सर, हो स्पेसिफीक क्वेश्चन गेली कितलींच वर्सां येता. हांवूय रेव्हन्यू मिनिस्टर आशिल्लो, म्हाकाय होच क्वेश्चन येतालो, अशेच पद्दतीन क्वेश्चन येतालो आनी ऑफिसर जे आसा हेच आन्सर दिता. 15 वर्सां जाले. मामलेदार जे आसा ते इलेक्शनाक वापरता, मामलेदार सर्वे करपाक वापरता, हे करपाक, त्या खातीर हे स्पेशल ह्यो केसी डील करपाक तुमी स्पेशल मामलेदार त्याच कामाक दवरपाचो, त्या मामलेदाराक दुसऱ्या कामाक वापरूं नाका, जाल्यारूच ते केसी फास्ट जातल्यो. नाल्यार आतां 35 वर्सां जालो मुणकार एक्ट वा बेनिफिशरी एक्ट, 35 वर्सां जाली पास जाल्यार अजून मुणकार केसी फायनलायज जायना, आमच्यो सोंपना, टेनन्सी केसी अजून जायना, कितली वर्सां लागतली आनी. हांगा स्पष्टपणे दिला, इट इज ऑल्सो प्रपोज टू क्रिएट सेपरेट इलेक्शन सेल दॅट विल नॉट डिस्टर्ब द नॉर्मल वर्क ऑफ मामलतदार. एवरी टाइम इलेक्शनां येता, आतां पार्लिमेंटरी इलेक्शन येतले 2014 वा तेज्यावन बेगीनूय येवपाक शकता. सगळे इलेक्शन कामाक घुसता, मामलतदारच न्हय, मामलतदार म्हळ्यार एंटायर स्टाफ. सो ह्यो केसी पेंडिंगूच उरतल्यो. सो केन्ना हे सेपरेट इलेक्शन सेल जातले? इज देर आर यू गोइंग टू गिव इट अ टाइम फ्रेम फॉर दीस सेपरेट इलेक्शन सेल? So that again and again, as he rightly says, 15 वर्सां गेले सेम उत्तर तुम्ही आसा, फाल्यां आनी कोण आसतले, सेम उत्तर येतलो आनी जावचेच ना सॉल्व. स्पीकर सर, माननीय आमदार मडकयकर दाखोवन दिता कितें 50 वर्साचे केसी म्हणून. 50 वर्साचे केसी न्हू ह्यो, डेली नव्यो केसी ऍड जाता हेका, लोक नव्यो केसी घालता मुणकार म्हणून. 50 केसी पेंडींग ना ह्यो, 50 वर्साचे केसी न्हू ह्यो. केसी नव्यो लोक घालीत रावता. विषय जालो इलेक्शन सेलाच्या विशय आम्ही सरकाराकडे म्हणजे इलेक्शन डिपार्टमेंटाकडे उलयता आम्ही, अँड वील ट्राय टू रिझॉल्व दिस इश्यू एज अर्ली एज पॉसिबल. आम्ही सेपरेट स्टाफच धरपाक सोदता इलेक्शन अर्ली एज पॉसिबल केन्ना, बिकॉज इट इज व्हेरी मच रिफ्लेक्टिंग ऑन द केसीस दॅट आर गोइंग टू बी डिस्पोज बाय मामलतदार. नॉर्मल वर्किंग इफेक्ट जाता, हे सगळे जाण आमी जाणा, हितून काय हे सोदून काडपाची गरज ना. So give a time frame. Within next 6 months, yes, I will have a separate election cell. Everything will be streamlined. As soon as possible, म्हळ्यार ते 6 महिने जाता, 6 वर्सांय जावपाक शकता. बिकॉज सर एश्युरन्स जेन्ना हावजान दिता तेन्ना विचार करून दिवचे आसता ते. नंबर 1. बिकॉज दुसरे विषय कितें आहा, आम सरकाराच्या मनान आहा की 40 मतदारसंघांक डेडिकेटेड जॉयंट मामलतदार आसतले आनी ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह मामलतदार वेगळे आसतले. हो विचार सरकाराच्या तकलेन आहा, पूण हो इम्प्लिमेंट करपाक कितको टायम लागतलो म्हाज्यान सांगपाक जायना. म्हण तो म्हणटा पळय तो स्पीकर जाताले 6 महिन्यांनी करू शकता आमी ते. फुडलो प्रश्न श्री अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स. Question your question. Star question number 3B. Reply is as per printed. Speaker sir, I would like to know why this circular of why this memorandum of 1995 was in fact taken to 2011, and in 2011 why it was superseded back? What made the government do exactly this? Speaker sir, honorable member जर वाचीत हे सर्क्युलर जाल्यार ताचें उत्तर 3ऱ्या लायनीनूच आसा. The Government of India, Ministry of Personnel, Public Grievance and Pensions, Department of Personnel and Training, Office Memorandum Number F35034 7/97, Establishment D, dated 8/2/2002, is reproduced here below and circulated for information and necessary action. I have not received the म्हाका हांव ताचें उत्तर दिता. 2011 हे 2002चे सर्क्युलर इम्प्लिमेंट करपाचें कारण इतलेंच आसा की ते सर्क्युलर ताज्या पयलीं कंटिन्युअसली सगळ्यांनी रिजेक्ट केल्ले. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे सर्क्युलर ते, इट इज नॉट स्टेट गव्हर्मेंट. वी हेड अप सेंट्रल गव्हर्मेंट सर्क्युलर मोस्ट ऑफ द टायम, but it is not necessary that we will adapt every time. This circular 2002
had come when I was chief minister. And ताजो impact हांवें पळोवन ते circular हांवें accept करूं. Government had not accepted it. And it is not only me. Honorable Leader of Opposition, when he was chief minister, has also rejected this circular. Honorable Member Sri Digambar Kamath, when he became chief minister, he again rejected it. Somehow in 2011, someone managed to get the circular passed, and it was implemented at the fag end of 2011. May 1 वर्ष election जावच्या पयली, less than 8-9 months. This circular is not acceptable to our government, was not acceptable in 2002 also. Therefore, we have withdrawn it. Speaker sir, it is said in the reply that if you are assessed as outstanding and very good, you are given promotion. I am of the opinion that there are 5 officers. If there are 5 officers in the scope of in the zone of consideration, I am at number 5. I get outstanding. I get outstanding because I am close to the director. I am close to the head of the department. I do all his chamchagiri, I do all his badwagiri, I get outstanding. Now, whatever this outstanding we do, whatever this outstanding I get it. Now I am at the person who is at number 1. He doesn't get outstanding, he gets very good. Does this number 5 come to number 1? And what will the number of all this 1 to 4 do? सांभाळून वापरचे इतली विनंती. I will take it back, Speaker sir. I am sorry. तो शब्द काढून उडोवचो. सारखं नाव दिसतो तो न्ही आयकुपा येयलो तो शब्द दिसलो. आयकुपा येयलो. Will use the same words. मागीर तुका त्या शब्दाचो अर्थ विष्णूकडच्यान समजून घे. इट्स व्हेरी डेंजरस वर्ड. सहज तुझ्या तोंडांच्यान आयला, सो देर इज नो प्रॉब्लेम. हांवें काय म्हणून ना, हांवें सजेशन केलें. बरोबर. ताका अर्थ मागीर सांग. ताका अर्थ खबर नासतो ताका. स्पीकर सर, खंयच्याय हेवटेन गेले जाल्यार प्रत्येक गजालीक चुकीच्यो गजाली जावंक शकता. Assuming that one particular case, voluntary grass मारता हेड ऑफ द डिपार्टमेंटा अशें धरुया आमी, आनी हांव ग्रास इज आय थिंक एक्सेप्टेबल वर्ड न्हय, पॉलिश मारता आनी आपल्याक आउटस्टँडींग म्हणून बरोवन घेता अशें धरुया गृहीत आमी. तरी सुद्दां तो झोन ऑफ कन्सिडरेशनानूच येतलो, तरूच ताका हे मेळटलें, म्हणजे कन्सिडरेशन मेळटलें. म्हणजे आता झोन ऑफ कन्सिडरेशन म्हाका दिसता कमी केला, पण तातूंत हांव वचना. धरुया अशें की एका डिपार्टमेंटान अशी गजाल जाता ती चुकीची आसा, हाज्या बद्दल प्रश्न ना. दुसऱ्या डिपार्टमेंटान एखाद्या जाग्यार जो डायरेक्टर आसा तो चड हें आसा, म्हणजे प्रॅग्मॅटीक आसा, and he judges every officer based on his calibration, then a good officer will get outstanding and automatically a good officer will come to the top. The scheme which this 2011 circular has, once you are good, you get promoted by seniority. And there is no guarantee that a person who is not capable is not senior. कळ्ळें कितें म्हणटा तें? सिनियरिटीनूच वयर सरतलो तो, आनी सिनियरिटीन वयर सरलो जाल्यार तो कॅपेबल आसतलो हाची गॅरंटी कांयच ना. कारण गोंयान गुडा सकयल नॉर्मली कोणाक दिना, लोक कोत्रपणाक घेनात. त्यामुळे गूड प्रत्येकाक आसता, गूड, व्हेरी गूड, आउटस्टँडींगूय आसता. पण एकदां गूड जालो की इज कन्सिडर्ड अँड ही गोज बाय सिनियरिटी. मागीर डीपीसी आनी कित्याक जाय? डीपीसी गरज ना, काय गरज ना. एवरीवन गेट्स प्रमोटेड बाय सिनियरिटी म्हणलें जाल्यार अल्टिमेटली पिटर्स प्रिंसिपल काडून सायडीक दवरले आमी. आउटस्टँडिंगाक कांय किंमतूच उरची ना. वाय आउटस्टँडींग पर्सन शूड वर्क फॉर गेटिंग आउटस्टँडींग. आतां इन फ्यू केसीस, maybe 25% of the cases also, the outstanding will be obtained by doing work which is not necessarily departmental work. I agree with that. पण तू ताज्या बरोबर दुसरो आनी एक विशय काडटालो प्रेसान.